बोन आणि बणिनो नमस्कार. तुमकां सुमेस्तान आमी कर्मेलीत फ्राद आयच्या दिसाच्या 70 आणि 4 74th कार्मेल बायबल क्लासीक मोगान स्वागत म्हणटा. आदल्या क्लासीचो इल्लोसो उडास हाडचो जाल्यार आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 30 आणि 2 अध्यायाच्या 14 वळीतावन 30 आणि 3 अध्याय 17व्या वळी म्हणसर शिकल्या. जेनेसिस चॅप्टर 32 वर्स 14 टू चॅप्टर 33 वर्स 17. थंयसर आमी शिकल्ल्यो संगती खंयच्यो. जाकोब एसावाक मेळोवंक तयार जावचें तें घडीत. त्या उपरांत जाकोबान देवा कडेन झगडचें, देवान ताका बेसांव दिवचें. मात्र न्ही, जाकोब आसलो आतां इस्रायल जावन बदलचें. देवान जाकोबाच्या पेंगटाची कीळ मोडची. त्या उपरांत एसावा सांगता जाकोबान राजी जावचें. आनी आखरेक एसाव सेईराक वेता आनी जाकोब सुकोतांत वस्ती करता. इतल्यो संगती आमी आदल्या क्लासींत समजून घेतलेले आसा. आतां मुखलो वांटो आमी समजूंक प्रयत्न करया. अध्याय 30 आणि 3 वळ 18 30 आणि 4 अध्याय वळ 5 पर्यंत शेकेमांत जाकोबाचे कुटाम. जेकब्स फॅमिली इन शेकेम चॅप्टर 33 वर्स 18 टू चॅप्टर 34 वर्स 5. तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 52 वाचून हांतलो विवर आमी समजूंक प्रयत्न करया. पद्दान आरामांतावन आयिल्लो जाकोब कानान देशाच्या शेकेमांत सुरक्षीत येवन पावलो. जाकोब आनी ताचे सांगाता आसली सकड ताच्या कुटुंबाची, ताच्यो बायलो, ताची भुरगीं, ताची मनजाती, हाका इंग्लिशांत कारवान म्हणटात, जोर्दान न्हंय उतरून आतां कानान देशाच्या म्हणजे देवान बसयल्ल्या गांवच्या शेकेमांत येवन पावली. थंयच्या शेरा मुखार ताणें आपलो तंबू मारलो. आपणे तंबू मारलो तो जागो शेकेमाच्या बापाय हामोराच्या भुरग्यांकडचो रुपयाच्या 100 नाण्यांक ताणें मोलाक घेतलो. थंय ताणें एक वेदी बांदली आनी ताका एल एलोहे इस्रायल म्हूण नांव दिलें. कानान देशाक आयिल्ल्या वेळार जाकोब पयलें शेकेमांत तंबू मारता. हांगासर तंबू मारच्या ह्या एका गणिताचें प्रामुख्यता कितें? वॉट इज द सिग्निफिकन्स? ह्याच जाग्यार अब्राहमानी तंबू मारलो आसा. जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 5 to 6. उत्पत्ती ग्रंथ 12वो अध्याय वळी 5 ते 6. आनी जे कितें ताच्या आज्यान पळोवन केल्लें आसा तेंच आतां ताचो नातू म्हळ्यार जाकोब परत्यान करते आसा, रिपीट करते आसा. मेसोपोटेमियातावन आयिल्ले उपरांत म्हणजे राहेलाच्या जाग्यातावन आयिल्ले उपरांत आतां तो शेकेमांत अब्राहमान तंबू मारल्या जाग्यारच आपणाचो तंबू मारता. आमी पळयलां की मेसोपोटेमियाक वेच्या पयलें जाकोबान एक लांब आंगवण केल्ली.
तशें करीजे अशें करीजे थंय व्हरजे हांगा व्हरजे म्हाका सुरक्षीत सांबाळीजे. आनी आमी म्हळें पवित्र पुस्तकांतली लांब आंगवण म्हळ्यार ती. आतां ह्या आंगवणे प्रमाणे देवान कितें सकड जाकोबान विचारलेलें ताका दिलां. देव जाकोबान सांगलेले प्रमाणे ताच्या पैणान तो आसा. जाकोबाक ताणें सुरक्षीत सांबाळलां. ताणें कितें मागल्लें ताच्या की चडीत ताणें ताका ग्रेस्तकाय दिल्या. आनी आतां ताका ताच्या मायगांवाक पाटी सुरक्षीत ताणें हाडलां. आतां आंगवण करतना जाकोबानी थोड्यो संगती बसयल्ले देवाक. तूं अशें करशी जाल्यार हांव तुका तशें करता म्हूण. पूण जाकोबान ताची बसोवणी पाडल्या गे ना. तो बेतेलाक वचोंक ना. थंयसर ताणें देवाक एक वेदी बांदची आसली. मात्र न्ही ताणें ताका मेळिल्ल्या ग्रेस्तकायेंतलो दांतलो एक वांटो देवाक दिता म्हणलें. आमी म्हणलें देवाचें पर्संटेज म्हूण. आतां तेंय ताणें दिवंक ना. पळया देव विश्वासी आनी प्रामाणीक. पूण हांगासर मनीस जाल्लो जाकोब तितलें प्रामाणीकपण दाखयना. आमच्या जिवितांत जाल्यारय तशेंच न्ही. देव जें कितें सांगता तें प्रामाणीकपणी पाळटा. पूण आमी मनशां देवान दिल्लें सकट घेता पूण ताका पाटी दिवंक आमी विसरता. शेकेमांत येवन वस्ती केल्ल्या उपरांत जाकोब कितें करता की म्हळ्यार थंयसर जागो मोलाक घेता. आपणे तुंबू मारिल्लो तो जागो वळ 19 शेकेमाच्या बापाय हामोराच्या भुरग्यां कडचो रुपयाच्या 100 नाण्यांक ताणें मोलाक घेतलो. ही वायट म्हणून तांकां इंग्लिशांत म्हणटात वा होरायट. कोंकणींत तांकां हामोर म्हूण सांगलां. जाकोब आनी ताच्या कुटुंबाची मेसोपोटेमियांतावन निर्वसीत जावन हांगा आयिल्ली. इंग्लिशांत मायग्रेंट म्हणटात. म्हळ्यार तांकां तांचेंच म्हणलें आतां थंयसर कांय नातलें. बदलाक ते निर्वसीत जावन हांगासर आयल्यात. ताचो एक्चुअल गांव दुसरे कडेन आसा पूण हांगासर ते ह्या गांवाक येवन पावल्यात. थोडे बायबल शास्त्री म्हणटात की हाणें हांगासर कोंकणींत सांगलां पळया रुपयाच्या 100 नाण्यांक एका शास्त्रे प्रमाणे 100 क्वेसिता म्हळ्यार हाचें एक्चुअल मोल कितलें म्हणून सांगूंक कश्ट. आनी थंयसर ताणें एक वेदी बांदली आनी देवाक कितें ताणें बसयल्लें दांतलो एक वांटो थंयसर ताणें फारीक केलो म्हणून तांचें विवरण जावन आसा. पूण एक्चुअली पळोवंक गेल्यार ताणें बेतेलाक वचचें आसलें. थंयसर वेदी बांदीचें आसलें आनी थंयसर देवाक ताणें समर्पिचें आसलें. पूण ती भास ताणें पाळूंक ना. दुसऱ्यान जर ताणें शेकेमांत एक वेदी बांदली हांगासर 20व्या वळीन सांगलां थंय ताणें एक वेदी बांदली म्हणून. ताणें थंयसर वेदी बांदली जाल्यार त्या वेदीचो खर्च ताच्या हातांत आसलेल्या ग्रेस्तकायेच्या दांतलो एक वांटो जावंक साध्य ना. जाकोबान पाळीज्यो आशिल्ल्यो आंगवण्यो ताणें बेतेलाक वचून वेदी बांदची आसली ती ताणें बांदूंक ना. बदलाक हांगासर ताणें शेकेमांत वेदी बांदली. वेदी बांदली जाल्यार त्या वेदी बांदिल्ल्या खर्चाक उपयोग केल्लो पयसो ताणें देवाक बसयल्ल्या तितल्या पयशांक समान ना. ताचे लागीं आशिल्ल्या ग्रेस्तकायेचो दांतलो एक वांटो तो जावंक ना. त्या जाग्याक ताणें कितें नांव दिलें? एल एलोहे इस्राएल. थंयसर फूटनोट बायबलाच्या सकयल बरयलां पळया. एल एलोहे इस्राएल म्हळ्यार देव इस्राएलाचो देव म्हणून अर्थ.
देव इस्रायेलाचो देव. जाकोबानी अब्राहमानी ह्याच जाग्यार एक वेदी बांदलेली आसा आनी ह्या मुखांत्र तो बसयल्ल्या गांवाचो हक्क सांकेतीन आपणाचे हाती घेता. चरित्र्या पुनरावर्तन जाता म्हूण आमी सांगता. हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ म्हूण तुमी सांगलें आयकलां आसतलें. हांगासर जाकोब आपणाच्या भुरग्यांक सांबाळच्या एका जबाबदारेंत सुकोवन पडटा. कशें इजाक आपणाच्या भुरग्यांक मार्गदर्शन दिवचें तें, तांणी विंचोवन करचें तें, तांकां खरें मार्गदर्शन दिवचें तें, तांचो फुडार रुपीत करचें तें, तांचो गायड कशें काम करचें तें तो सुकुल्लो. त्या दिकर आमकां कळटा की एसाव आपणाच्या बायलांक विंचतना तो परक्या स्त्रियेचो सांगात सोदता. उत्पत्ती ग्रंथ 20:8 8वी बोल. आतां हांगा जाल्यार बापाय भाशेनच जाकोबी आपणाच्या धुवेक सांबाळचें तें सुकता आनी ती ताची धूव जावन आसा डीना. डीना लेयाची धूव. काजराक आयिल्ल्या स्त्रियेन वा त्या प्रायेच्या चलयेन वडिलांचें रक्षण नासतना त्या काळार तेणें भोंवचें कश्टांचें आसलें, रिस्केचें आसलें. आतां अशें डीना भोंवतना कितें जाता तें आमकां मुखल्या अध्यायांत वाचूंक मेळटा. चॅप्टर 34. थंयसर आमकां माथाळ्यार टायटलार अशें वाचूंक मेळटा, डीनाचेर अत्याचार आनी शेकेमितांचो संहार. वाचया पयलें 1-4 वोळ. 34 चॅप्टर वर्स 1-4. एक दीस जाकोबाची आनी लेयाची धूव डीना कानान देशाच्या स्त्रियांक भेट दिवंक गेली. त्या देशाच्या अधिपतीच्या हिवीत हामोराच्या पुतान शेकेमान तिचेर दिश्ट घाली. ताणें तिका धरली आनी तिचेर अत्याचार चलयलो. ती चली ताका इतली सुंदर दिसली की तो तिच्या मोगार पडलो आनी तिचें मौन जिखूंक ताणें प्रयत्न केले. आपल्या बापायक हामोराक ताणें म्हळें, ते चलये लागीं म्हाका लग्न करून दी. शेकेमाचो मुखेली, ताचें नांव शेकेम, सो ताच्या नांवान तें शेर आसा. हो तरणाटो. तरणाटो म्हणून हांगासर 19व्या वळींत वाचूंक मेळटा पळया. तरणाटो चलो जाकोबाचे धुवेचेर इतलो मोगार पडलो. डीनाक पळयत आसतना तो भावोद्रेक जालो. रोमॅन्टीक अटॅचमेंट. आनी तो कितें करता की म्हळ्यार ताका धरता आनी तिचेर अत्याचार चलयता. कोंकणींत ताचेर अत्याचार चलयलो म्हूण आसा, पूण हिब्रू भाशेंत आमी पळयलें जाल्यार ही सोल क्लंग टू डीना, ही हंबल्ड हर, ही टूक हर एंड ले विथ हर असले शब्द वापरल्या. आता हिब्रू भाशेचे हे शब्द पळयलें, ताणें घेतलें म्हणजे शब्द उत्पत्ती पुस्तकाच्या 6व्या अध्यायांत एक गडीत सांगलेलें आसा आनी त्या गडिताकी हेच शब्द वापरलेले आसात. जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 2 थंयसर अशें आसा पळया, देव पुतांक मनशांच्यो धुवो सुंदर दिसल्यो आनी आपणाक पसंद म्हूण दिसल्यांक तांणी आपल्यो बायलो करून घेतल्यो. थंयसर आनी हांगासर हिब्रू भाशेंत हेच शब्द वापरलेले आसात. एकडच्यान म्हळां ताणें फोर्सान तिका घेतलो आनी अत्याचार चलयलो म्हूण. वैगी
तेंच तिसऱ्या वळींत पळया कशें सांगलां म्हणून ती सली ताका इतली सुंदर दिसली की तो तिच्या मोगार पडलो आनी तिचें मन जिखोवंक ताणें प्रयत्न केले. सो पयल्या वळींत म्हणजे दुसऱ्या वळींत ताणें फोर्सान तिचेर अत्याचार केलो म्हूण सांगलां. पूण दुसऱ्या म्हणजे तिसऱ्या वळींत सांगलां की कशें एक चेडवाचेर मोगार पडल्या वेळार कसली सक्कड प्रयत्न करून त्या चेडवाचें मन जिखोवंक प्रयत्न करता तशेंच हांगा ताणें केलां म्हणून सांगलेलें आसा. ही लव्ड द गर्ल, spoke to the heart of that girl and urged his father to take this girl for my wife. पळया ताणें बापाय लागीं वचून मागलें त्या चलयेक म्हजी पतीन करून दी म्हूण. नॉर्मल आनी एक डिग्निफायड रीत हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. आतां थोडे शास्त्री म्हणटात की हांगासर मानभंग जावना, अत्याचार जावना, बदलाक तांचे मदें ओप्पिगेनच असली लैंगीक करणी चल्ल्या म्हूण. इंग्लिशांत कॉन्सेंशुअल सेक्स म्हणटात. दोगांची ओप्पिगे आसुनूच हें अशें घडलां म्हणून थोडे शास्त्री म्हणटात. आतां मुखार कितें जालें म्हणून आमी पळोवया. 5वी वळ. डिनाचो मानभंग जाल्ली खबर जाकोबाक मेळ्ळी. ताचे पूत शेतांत हिंडांक सरयताले देखून ते पाटी येसर तो वोगो बसलो. आतां आपणाच्या धुवेक कितें घडलां तें जाकोबाक कळ्ळें. हिब्रू भाशेंत कितें सांगलां म्हळ्यार हांगासर कोंकणींत मानभंग म्हळां पूण हिब्रू भाशेंत ताचो अर्थ असो येता की डिसऑनर्ड वा डिफायल्ड म्हूण. आतां हो शब्द रिच्युअल डिफायलमेंट म्हणच्या अर्थार येता. म्हळ्यार जुदेवांनी देवाळांत बली भेटयत आसतना थोड्या रितीची नितळाय सांबाळूंक आसली. ते आमकां मुखार लेवी शास्त्राचे ग्रंथ तशेंच बूक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी थंयसरी आमकां तें वाचूंक मेळटा. कसली सक्कड द्वितीनियम पुस्तक, कसली सक्कड नितळाय तांणी सांबाळिची आसली जावं तांचे तें जावं मनजाती तें हें सक्कड आमकां थंयसर मेळटा. जर असली नितळाय तांणी सांबाळूंक नातलें जाल्यार ती देवाक अवमर्याद हाडटालीं वा तेच आपणाक बस्ट करून घेताले. सो त्या अर्थार हांगासर हें उतर वापरलां. डिनाचो मानभंग जाल्ली खबर जाकोबाक मेळ्ळी म्हूण कोंकणीन सांगलां जाल्यार हिब्रू भाशेंत डिना बस्ट जाल्ली खबर जाकोबाक मेळ्ळी म्हूण. कितें म्हळ्यार मुगाळ भोव न्हय बडीनो, एका प्रायेक आयिल्ल्या काजराक तयार जावच्या चलयेन अशें लैंगिकता आदारान आपणाकच बस्ट करचें आसलें. त्या देखून त्या अर्थान हो शब्द हांगासर वापरला. कशें बली अर्पीत आसतना ती बेठेजे जाल्ल्या रितीन अर्पिना जाल्यार ती बली बस्ट जाता. तशेंच एका चलयेन तिने सल जे जाल्ल्या रितीन चलना जाल्यार ती आपणाकच बस्ट करता म्हणच्या अर्थान. जाकोबाक खबर मेळिल्ल्या वेळार ताणें कितें करीचें आसलें? शेकेमाच्या बापाय लागीं ताणें कंप्लेंट करीचें आसलें वा नीत मागची आसली. पूण तशें करच्या की तो कितें करता? शेतांत हिंडांक सोरोंक गेल्ले पूत पाटी येसत तो राखता. कित्याक असली गळाई तो करता? बहुशा हामोर आनी शेकेमाक फूड करूंक तो भियेतालो. तांचे लागीं वचून तुवें कित्याक अशें केलें, हें केल्लें चूक म्हूण सांगूंक तो भियेतालो. दुसरें कारण अशें जावंक पुरो ताच्या धुवेची कांय चूक आसतली
ताणे त्या एका करणेंत आपणाची ओप्पिगे दिली आसतली अशें दोनी कारणां आमकां दिसून येतात त्या कारणांक लागून तो वगीच बसला आसतलो द्वितीनियम पुस्तक आमी पळयलें जाल्यार बुक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी 22 अध्याय वळी 28 तावन 29 ड्युट्रॉनॉमी 22 चॅप्टर 28 to 29 हांगासर अशें सांगलां पळया एक दादलो करार जायनातले एके चलयेक भेटत जाल्यार आनी तिका धरून तिचे कडेन संभोग करीत जाल्यार आनी हे करणेंत तो संपडून पडत जाल्यार त्या दादल्यान ते चलयेच्या बापायक 50 रुपया शेकेलां दिवंक जाय आनी तिका आपली बायल करून घेवंक जाय कित्याक ताणें तिका बसठायल्या आनी तो जिवंत आसा पर्यंत तिचो परित्याग करूंक ताका अधिकार ना एक दादलो करार जायनातलेले एके चलयेक भेटत जाल्यार आनी तिका धरून तिचे कडेन संभोग करीत जाल्यार आनी हे करणेन तो संपडून पडत जाल्यार कितें करीचे त्या चलयेक ताणें आपणाची बायल करून घेवचे बायल करून घेवचे आनी जिवंत आसा पर्यंत ताणें डिवोर्स दिवचे बरी ना सिनाई पर्वताच्या सल्ल्या मुखांतर ही रूल जारयेक येता मुखार कितें जाता पळया 19 verse 6 to 19 the proposed covenant alliance with the Shechemites आता शेकेम हांगारा सांगता एक सल्लो करच्याक जाकोबाच्या कुटुंबाक आपोवणें मेळटा वाचून आमी समजूंक प्रयत्न करया तितल्यार शेकेमाचो बापोय हामोर आयलो आनी ह्या गडिता विशयंत उलोवचे खातीर जाकोबाक भायर आपोवन व्हरून गेलो हामोर बापोय ताचो पूत शेकेमो आनी ताच्याच नांवार आतां जाकोब आसच्या गांवाक नांव दिलां आनी ह्या शेकेमानच दिनाचेर अत्याचार चलयल्लो आतां शेकेमाचो बापोय हामोर जाकोबा सरशी येता तेच घडये जाकोबाचे पूत शेतांत तावन फाटीं आयले आनी सगळी खबर तांकां मेळ्ळी ते कळवळले आनी सगळे रागान पेटले जाकोबाचे दुवेचेर अत्याचार चलोवन शेकेमान इस्रायेलाच्या सगळ्या लोकांक अपमान केल्लो तशें घडोवंक नजो आसलें शेकेमाच्या बापोय हामोराचें रिएक्शन खंयचें पळया तो तक्षण जाकोबा सरशी वेता आनी ताचे लागीं विशय चर्चे करता आनी म्हणटा की तुज्या दुवेक म्हज्या पुताक बायल करून दी सैरीक विचारन तो गेला आनी असल्या काजराक तुजी ओप्पिगे दी म्हूण तो म्हणटा जाकोबाच्या पुतांचें रिएक्शन कितें जालें बोकऱ्यांक सोरोवंक ते शेताक गेल्ले फाटीं आयिल्लेंच खबर आयकून ते कळवळले रागान पेटले कित्याक म्हळ्यार इस्रायेलाच्या सगळ्या लोकांक शेकेमान अपमान हाडल्ली मुखार कितें जाता पळोवया हामोर जाकोबाक सांग लागलो म्हजो पूत शेकेम तुजे दुवेच्या मोगार पडला तिचे लागीं लग्न जावंक ताका सोड आमी एक संधान करया तुमच्या चलयांक आमकां दिया आनी आमच्या चलयांक तुमकां दिता अशें आमचे मदें तुमी वस्ती करयेत हो सगळो गांव तुमचे मुखार आसा तातूंत खंय जाय थंय वस्ती करा तुमचो धंदो चलया आनी धंदिरवें पुंजाया जाकोबो काजराक ओपते ना आतां कशें म्हणी ताका पुसलावन काजराक ओपचे बरी करचे त्या देखून कितें जाता हो हामोरो जाकोबा मुखार इतले ऑफर्स दिता गे तो म्हणटा तुमच्या चलयांक आमकां दिया आमच्या चलयांक तुमकां दिता तुवें हांगाच रावयेत हो गांव तुजो करयेत तुवें वस्ती करयेत कितली आस्त जाय तितली तुवें पुंजावयेत म्हण
आता मुखार कितें जालें पळया. उपरांत शेकेमान डीनाच्या बापायक आनी भावांक सांगलें, हो उपकार तुमी म्हाका केल्यार तुमी कितें विचारल्यार तें दिवंक हांव तयार. कितेंय दिवंक तो तयार आसा. तुमकां कसल्यो काणिको जाय म्हूण सांगा. कितली व्हड दोत जाल्यारय विचारा. तुमी विचारलेलें सगळें हांव दितां. ते चलये कडेन लग्न जावंक मात्र सोडा. म्हणटना ताच्या पुताचो मोग ह्या डीनाचेर कितलो बोळ आसा म्हणून हांगासर आमकां समजोव येता. शेकेमान तांचे भयणी डीनाचो मानभंग केल्लो देखून जाकोबाच्या पुतांनी शेकेमाक आनी ताच्या बापायक संपटावंक घालचे खातीर अशी जाप दिली. आता पळया, जाकोब हांगासर सायलंट जाता आनी ताणें उलयजास त्या जाग्यार ताचे पूत म्हणजे डीनाचे भाव उलोवंक सुरू करतात. कितें म्हणाले ते, सुन्नत करिनातल्या चलये कडेन आमचे भयणीक लग्न करूंक दिना. अशें करचें आमकां एक नालिसाय. तुमच्या सक्कट दादल्यांची सुन्नत करून तांकां आमचे बरी जावंक तुमी सोडल्यार तुमची सलाह आमी मानून घेता. तशें केल्यार मात्र आमच्या चलयांक तुमकां दिवयेत आनी तुमच्या चलयांक आमी हाडयेत. एकामेका सांगाता जिवन एकच लोक आमी जावयेत. सुन्नत करूंक तुमी तयार नातल्यार आमच्या चलयांक घेवन हो गांव सांडून आमी वेता. हामोराक आनी ताच्या पुता शेकेमाक हें शर्त तितलें व्हड म्हूण दिसलें ना. तरणाटो चलो जाकोबाचे दुवेर इतलो मोगार पडलो की कांय गळाय करिनासतना ताणें सांगले प्रमाणे ताणें केलें. तितलेंच न्हय, आपल्या बापायच्या घराण्यांत तोच जावन आसलो प्रधान मनीस. डीनाचे भाव जाकोबाचे पूत म्हणटात की एक शर्त आसा. तुज्या पुतान तशेंच तुमच्या सगळ्या दादल्यांनी सुन्नत करूंक जाय. हाच्या पयलें हांवें तुमकां सांगलां सुन्नत करची रीत खंय थावन आयली आनी कशी आयली गी म्हूण. देवान आब्रामाडेक केल्ल्या सल्ल्याचो भायलो संकेत जावन हर एका दादल्या भुरग्याक सुन्नत करीची आसली. जो देव सक्कड सुन्नत करतले त्या देखून आतां हे म्हणटात की आमी तुमचे लागीं संबंद दवरीचे जाल्यार तुमी सुन्नत करूंक जाय म्हूण. आता हे प्रपोजल जाकोबाच्या पुतांनी नीज मोनान बऱ्या मोनान केल्लें गी वा तांचे लागीं कांय गुटमोळ आसलो. तांचे लागीं गुटमोळ आसलो. तांणी नीज अर्थान असली एक करणी करूंक तांकां आपयल्लें न्हय. ते कितें जाता म्हणून उपरांत आमकां कळटा पळया. इस्रायलकार जुदेव सुन्नत करताले पूण हे वीत वा ह्या शेकेमाचे सुन्नत करिनातले आनी एका दादल्याक वाडल्ल्या दादल्याक सुन्नत करचें तितलें एक सुलभायेचें काम न्हय. बारीच दुखीची गजाल ती आनी ही दूख सोसूंक हे जाकोबाचे पूत सक्कट दादल्यांक आपोवणें दिता. आतां हो आमोर आनी शेकेम आसा पळया तांणी कितें सांगल्यार करूंक तयार आसात. कित्याक डीना वयर शेकेमाचो मोग तितलो आसलो आनी ते सक्कड करूंक तयार आसात. हांगासर तेंचो सांगला पळया तरणाटो चलो तो मात्र न्हय ताच्या बापायच्या घराण्यांत तोच जावन आसलो प्रधान मनीस. मुखार 20:20 22-24 कितें जाता पळया. द शेकेमाइट्स एक्सेप्ट इस्रायल्स सन्स ऑफर ऑफ कॉव्हनंट युनियन. हामोर आनी ताचो पूत शेकेम शहराच्या दारवोटे लागीं गेले आनी शहराच्या लोकां लागीं उलोवन अशें म्हणाले,
हांवें तुमकां हाच्या पयलें सांगलां शहराचो दारवटो कितलो प्रमुख की म्हूण तो केवळ लोकांक भायर येवंक भितर येवंक एक जागो मात्र न्हय तो एक पब्लीक जागो आनी थंयसरच मार्केट आसली थंयसरच न्याय तीर्मान करचें चलतालें आनी थंयसरच कितें जाल्यार एक विशेष एनावन्समेंट करूंक आसल्यार थंयसरच तें घडतालें सो हांगासर हामोर आनी ताचो पूत शेकेम शहराच्या दारवटे लागीं गेले आनी शहराच्या लोकां लागीं उलोवन म्हणाले आतां हे ओपल्यात तांणी आतां लोकांनी ओप्पोवचें बरी करचें त्या देखून लोकांक ही खबर ते दितात हे मनीस आमचे इश्ट ते आमच्या गांवांत वस्ती करून आपलो धंदो चलोवन दिता तांकां जाय पुरतो जागो हांगा आसा तांच्या चलयां कडेन आमी लग्न जावया आनी आमच्या चलयां कडेन ते लग्न जातले पूण हे सुन्नत जाल्ले मनीस तांचे बरी आमची सुन्नत केल्यार मात्र ते आमचे मदें जिवंक आनी आमचे सोबें एक लोक जावंक कबूल आसात तांचे बोकऱ्यांचे आनी गोरवांचे हिंड आनी सगळें तांचें धनदिरवें आमचें जाता न्ही देखून तांणी आमचे मदें वस्ती करचे खातीर तांचें शर्त आमी मानून घेवया शहराच्या लोकान हामोराचें आनी शेकेमाचें उतर आयकलें आनी सक्कट दादल्यांनी आपणाक सुन्नत करयली आतां हांकां डिना मेळटा मात्र न्ही ह्या इस्रायल घरां सांगता जायती ग्रेस्तकाय आसली सो ते हांगासर येवन वस्ती करतात जाल्यार ती ग्रेस्तकाय आपणाची जाता म्हूण हांचें चिंता पण एक देश भायल्या देशाक तावन इन्वेस्टमेंट आपयता कित्या खातीर ह्या देशाची अभिवृद्धी जावचे खातीर भायल्या देशान वा आनी एका देशान येवन ह्या गांवांत फॅक्टरी ओपन केल्यो जाल्यार वा कामाक अवकाश करून दिल्यो जाल्यार इन्वेस्टमेंट केलें जाल्यार हो देश वाडोवंक साध्यता आसा त्याच अर्थान हे शेकेमाचे म्हणटात की तांचे कडेन जायती ग्रेस्तकाय आसा ते आमचे संगी जी येले जाल्यार हांगा तांणी वावर केलो जाल्यार आमी ग्रेस्त जाता नंगी तांची ग्रेस्तकाय आमची जाता नंगी असलें तांचें चिंताप आसलें त्या देखून इस्रायल घरांनी हांगासर वस्ती केल्यार आपणाक चड फायदो आसा म्हणून शेकेमगार चिंतताले आनी तांचें सजेशन सलाह लोकांकय बरें दिसलें आनी इस्रायलगार आनी शेकेमगार आतां सांगाता जावंक मुखार सरतात न्ही जावन ते सांगाता आयले गी म्हणचे आमकां मुखार कळटा 25 to 31 25 30 आनी एका वळींनी द मॅसेकर ऑफ द शेकेमाइट्स शेकेमगारांचो संहार जावचें आमकां वाचूंक मेळटा 3 दिसां उपरांत आतां कितें जालें शेकेमाच्या लोकांनी हामोराचें आनी शेकेमाचें उतर आयकलें आनी त्या उतरा प्रमाणे सक्कट दादल्यांनी आपणाक सुन्नत करयली सुन्नत करून 3 दीस जाताना कितें घडलें पळया 3 दिसां उपरांत सक्कट दादले मनीस सुन्नतेचे दुखीन आनीकी कश्टताना हांवें तुमकां सांगलें वडांनी सुन्नत करचें तितलें सुलाबायेचें काम न्ही आनी सक्कडी दुखीन वळवळताले ह्या संदर्भार जाकोबाचे पूत म्हणजे डिनाचे भाव सिमेयोन आनी लेवी हातांत तलवारी घेवन कोणाकी कळनासतना शहरा भितर रिगले आनी सक्कड मनशांक तांणी जीवशी मारलें हामोराक आनी ताच्या पुताक तांणी लगाड काडले आनी शेकेमाच्या घरांत आसलेल्या डिनाक घेवन चल्ले तांचो संहार जाल्या उपरांत जाकोबाच्या हेर पुतांनी येवन आपले भयणीक जाल्ले नालिसायेचें फारीकपण घेवचे खातीर सगळें शहर लुटलें बोकरे गोरवां गाडवां आनी शेरांत आनी शेतांत हाताक मेळिल्लें सगळें ते व्हरून गेले तांचें सगळें धनदिरवें तांणी लुटलें भुरग्यांक आनी बायलांक धरून व्हेलीं आनी घरांत आसलें सक्कड व्हरून गेलें आतां पळया मगाल भोवन आनी भयणीनो जें कितें हांगासर घडलें पळया तें पवित्र पुस्तकाच्या पोरन्या तेस्तामेंतांतलें बारीच दुखीचें आनी अनितीचें काम अनजस्ट अँड एबोरंट ॲक्ट
द मॅसेकर ऑफ द सिटी ऑफ शेकेम. शेकेमांत जियोन आसल्या लोकांचो संहार. तिसऱ्या दिसा दादले सकड दुखीन वळवळता आसतना लेयातावन जल्मल्ले दुसरो आनी तिसरो पूत कोण सिमियोन आनी लेवी शेकेमाचे दादले सुन्नतीच्या दुखीन वळवळता आसतना त्या शेराक दाड घालून ते सगळे शेर नाश करतात आनी लोकांक जिवेशी मारतात. ह्या दिसा शेकेमाचो लोक एक्चुअली काजराच्या एका वराक वाट पळोवन आसलो. पूण असल्या संदर्भार कितें जाता, हे जाकोबाचे पूत तांणी दिल्ली भास मोडटात, मात्र न्हय केल्लो सल्लो पाळिनासतना सगळ्या इस्रायेलाच्या चरित्रेंतच एक अनितीच्या कामाक ते साक्ष जातात वा कारण जातात. जाकोबाक त्याच्या भुरग्यांच्या ह्या प्लॅना विशयंत कांय तरी जाणवाय आसली की ना. बापायच्या खोबरे विणे पुतांनी हें काम केलां. म्हळ्यार भुरग्यांक बापायचेर कितलो मोग आसलो, भुरगे बापायक कितले गौरव दितले हें आमकां कळटा. मात्र न्ही बापूय जावन भुरग्यांक मार्गदर्शन दिवचें तें जाकोब कितलो चलवला म्हणी ह्या एका गडितान आमकां कळटा. आतां कितें जालें जाकोबाक पळया. जाकोबान सिमेयोनाक आनी लेवीक म्हळें, म्हाका तुमी कश्टार घालो. आतां ह्या देशाचे निवासी कानानगार आनी पेरिजीत म्हाका द्वेशितले. म्हजे बगलेक चड मनीस नात, ते सकड म्हजे विरोध उडतले आनी म्हाका सोलवंक पळयतले. हांव आनी म्हजें सगळें घराणें नांगस जातलें. पूण ताच्या पुतांनी जाप दिली, आमचे भयणीक एके चेडये बरी ताणें कित्याक चलयली. जाकोबाक आतां भें दिसलां. भें दिसलां ताच्याच पुता वयर आनी तशेंच थंयसर वस्ती करतल्या दुसऱ्या लोकां वयर. ते लोक येवन आपणाक नांगस करतले, आपणाचो एड्रेस नातले बरी करतले म्हणून तो भियेला. तुमी कित्याक अशें केलें म्हणून सवाल केल्ल्या वेळार ते म्हणटात की आमी ऑनर किल्लिंग, म्हळ्यार आमच्या भयणीक एका चेडये बरी तांणी चलयलें देखून तिका मान आनी गौरव जोडून दिवचे खातीर आमी अशें केलें. पूण एक्चुअली मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, शेकेम घरांनी वा शेकेमान दिनाक एका चेडये बरी पळयल्लें ना, एका प्रॉस्टिट्यूटा बरी पळयल्लें ना. कित्याक म्हळ्यार तो पळया त्या डिनाक आपणाची पोतीन घरचे खातीर कितलें प्रयत्न करता म्हूण. बापायक धाडटा, सैरीक तो मागोवंक आयला आनी मात्र न्हय ती सैरीक मेळचे खातीर डिनाक आपणाची पोतीन करचे खातीर शेकेम आनी हामोर कितलेंय दिवंक तयार आसात. तर ह्या सिमियोन आनी लेवीन कांय मिसकॅल्क्युलेट केलें गे. तांच्याच अशीर चिंतपा वरवीं असली एक अनितीची करणी आदारले गी. डिनाचें नांव आनी एक पोटी पवित्र पुस्तकांत येता. तें उत्पत्ती ग्रंथाच्या 40 आनी 6 अध्याय 15वी वळ. जेनेसीस चॅप्टर 46 वर्स 15. पद्दान आरामांत लेयान जल्म दिल्ले जाकोबाचे पूत हे आनी डिना ताची धूव. तितलेंच. ताचे उपरांत तिचें नांव येना. भोवन आनी भयणीनो, सिमियोन आनी लेवीन आदारलेल्या ह्या कृत्याक जाकोब तांकां बेसावा बदलाक शिराप दिता. तें आमकां उत्पत्ती पुस्तकाच्या 40 आनी 9 अध्यायाच्या 5 तावन 7 वळींनी वाचूंक मेळटा.
जेनेसिस चॅप्टर 49 वर्स 5 to 7 वाचता पळया. सिमियोन आणि लेवी त्या अध्ययंत जाकोब ताच्या उतर प्रायर ताणें दिवचे बेसांव आसा आनी थंयसर तो सिमियोन आनी लेवी हांकां उलो करना म्हणटा पळया. जुलुमांची शस्त्रां तांच्यो तलवारी तांच्या गुटमोळांत हांव भाग घेवचो ना, तांच्या मेळांत हांव मेळचो ना. कित्याक आपल्या क्रोधान मनशाचो जीव तांणी काडला, आपले मस्तेन पाड्यांक तांणी थोंटे केल्यात. शिराप पडो तांच्या रागाचेर कित्याक तो कठीण आनी तांच्या क्रोधाचेर कित्याक तो क्रूर. जाकोबाच्या देशांत तांकां हांव दुस्पटायतलो, इस्रायेलितां मदें तांकां हांव शिंपडायतलो. भोवन आनी भयणीनो, देवान बसयल्ल्या गांवांत सिमियोनाच्या कुळयेक आमकां कळीत आसा जाकोबाचे 12 पूत, इस्रायलाच्यो 12 कुळयो जातात. हर एक कुळी त्या पुताच्या नांवा फाटल्यान आसा. सो सिमियोनाच्या कुळयेक बसयल्ल्या गांवांत एक जागो मेळ्ळो ना. सिमियोनाची कुळी उरिल्ल्या कुळये सांगाता बरसता. तें आमकां इतिहासाचें दुसरें पुस्तक 15वो अध्याय 9वी बोड, सेकंड बुक ऑफ क्रॉनिकल्स चॅप्टर 15 वर्स 9 थंयसर वाचूंक मेळटा पळया. उपरांत ताणें जुदाच्या आनी बेंजमीच्या लोकांक आनी तांचे सोवे वस्ती करतल्या एफ्राईमाच्या, मनस्सेच्या आनी सिमियोनाच्या लोकांक एकठांय केलें. पळया, जुदाच्या आनी बेंजमीच्या कुळये वट्टूक दुसऱ्या कुळयेचो लोकय आसलो. खंयच्यो कुळयो पुरा? एफ्राईम, मनास्से आनी सिमियोन. म्हळ्यार हांगा सिमियोनाचो लोक एक स्वंत जागो नासतना उरल्या कुळयेच्या सांगाता शिंपटोन गेला. तेंच जाकोबान दिल्लो शिराप तांकां. तशेंच ही लेवीची कुळी याजकी कुळी जाता, प्रिस्टली ट्रायब. आनी तांकां जाल्यार तांचोच म्हणलो एक गांव बसयल्ल्या गांवांत मेळ्ळो ना. सगळ्या इस्रायल लोकां मदें ते शिंपटोन गेले. जाकोबान दिल्ल्या शिरापा प्रमाणे सगळे लोकां मदें ते शिंपटोन गेले. इस्रायल घरामध्ये आनी शेकेमाच्या लोकां मदें एक सल्लो जाल्लो वैगी. पूण कितें जालें? शेकेमू न्हवरो आनी डिना व्हंकल हांणी सांगाता येवचे खातीर एक सल्लो जाल्लो. पूण कितें जालें? हो सल्लो मोडून पडलो. आतां मोडून पडलेलो सल्लो कोणें तीर केल्लो आसा? जेजून तीर केल्लो आसा. जो आमच्या वांजेलांत आमी वाचचे प्रमाणे जेजू जाकोबाच्या बांयसरशी येता. वैगी जीसस केम टू जेकब्स वेल एंड शेकेम वा सिकार म्हणा ताच्या पब्लीक जिविताच्या पयल्या वर्सा, फर्स्ट इयर ऑफ हिज मिनिस्ट्री. आनी थंयसर तो एका स्त्रीयेक भेटता आनी समारियाची स्त्री ती वा शेकेमाची स्त्री ती. आनी तिचे लागीं उलोवन जाल्ले उपरांत शेकेमाचो सक्कड लोक, समारियाचो सक्कड लोक ताका मेळोवंक येता. आनी थंयसर जेजू तांकां तांची पातकी जिनीस सांडून तांच्या काळजाची सुन्नत कर, सर्कमसिजन ऑफ द हार्ट्स, तांकां ताका मेत्साया म्हूण आपोवंक वा मानून घेवंक उलो दिता. आनी देवान बसयल्लें साल्वसांव जोडूंक आपोवणें दिता. पळया कितली अपुरबाय पोरण्या तेस्तमेंतांत आनी नव्या तेस्तमेंतांक आसचें तें एक कनेक्शन. इतल्यार आयची क्लास आमी आखेर करता. मुखल्या क्लासींत 30 आनी 5 35th चॅप्टर उत्पत्ती पुस्तकाचो आमी वाचून येवचो
आनी समजूंक प्रयत्न करचे. देवाचो आदार मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. मोगळा बापा, आयच्या ह्या दिसा खातीर, आयच्या ह्या वेळा खातीर आनी ह्या बायबल क्लासी खातीर आमी तुका दिनवसता, तुका अर्गां दिता, तुजी स्तुती करता, तुजी महिमा वाखणटा. तूं एक प्रामाणीक देव म्हणून आयच्या वाचपांत आमकां परतून दाखोवन दिलां. तुजें प्रामाणीकपण आमच्या जिवितांत आमी तें अनुभव केलां. आमी थोडे फावटी अप्रामाणीक जावन चलता जाल्यार तूं सदांच प्रामाणीक. तुजे भशेन आमी विश्वासी आनी प्रामाणीक जावंक आमकां तुजो आदार दी. तशेंच इस्रायल घरांनी शेकेमा सांगता केल्लो सल्लो मोडलो, पूण तूं तुज्या पुताक धाडून समारिया घरांक, शेकेम घरांक नोब्यान सल्वसांव बसयताय. ह्या सल्वसांवांत आमी भागीदारां. आमच्या प्रामाणीक आनी विश्वासी जिणये मुखांतर तुजें बेसांव जोडूंक आमकां तूं फावो कर. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी तूं भर. मोतीची, कुडीची आनी आत्म्याची भलायकी आमकां तूं फावो कर. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, सुमार 1 घंटो म्हजे सांगता ह्या कार्मेल बायबल क्लासींत देवाच्या उतराची जाणवाय जोडूंक तुमी करचिल्ले खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ही क्लास तुमी आयकल्या, पळयल्या, हेरांक धाडूंक विसरनाकात. यूट्यूबार तुमी ही क्लास पळयली जाल्यार थंयसर हांव जें कितें हांगासर सांगतां तीं उतरां, बायबलाचीं उतरां इंग्लिशांत तशेंच कोंकणींत छापून थंयसर पब्लीश करता. तशेंच जें कितें विवर हांव कोंकणींत दितां तो इंग्लिशांत हांव तर थंयसर पब्लीश करतां. त्या देखून तुमी ऑडियोर आयकुनच्या की व्हिडियोर पळयलें जाल्यार चड बरेंपण तुमकां मेळटा. त्या देखून यूट्यूबाच्या कार्मेल बायबल क्लास म्हणल्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. थंयसर बेल बटन आसा तें क्लिक करा आनी थंयसर व्हिडियो पळोवंक प्रयत्न करा. ऑडियो पळोवन आयकुनच्या की व्हिडियो पळोवंक प्रयत्न करा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, मुखल्या क्लासींत परत मेळटां. देव बरें करूं.